मडगांवचे आमदार कामत हांची विरोधी पक्ष फुडारी म्हूण निवड जाल्ल्यान मडगांव नागरीक समितीन तांचो एक व्हडलो सत्कार सुवाळो घडोवन हाडपाचें थारायलां. आमदार दिगंबर कामत हांचे बरे मागपी एकेकडेन येवन नागरीक समिती ह्या बॅनरा खाला हो सुवाळो घडोवन हाडटात. हो सत्कार 15 ऑगस्टाक MCC सभाघरांत जातलो अशी म्हायती मडगांव नागरीक समितीचे राजन नायक हांणी पत्रकार परिशदे वरवीं दिली. मडगांवचे मनादेक माजी मुख्यमंत्री सद्याचे आमदार श्री दिगंबर कामत सर हांची गोवा विधानसभेत विरोधी पक्ष नेता म्हणून निवड झाली आसा. ह्या निमित्तान मडगांव मतदारसंघात 1-2 वार्डांनी तांचो सत्कार झालो. तर तांचे बरे मागपी जे कांय हे कडेन अशे आयले आनी तांणी ठरयले की एक वार्डांक तांचो सत्कार करचे पेक्षा मतदारसंघातल्या सगळ्या तांचे बरे मागपी तांणी हे कडेन येवन तांकां एक आपले प्रेम व्यक्त करपा खातीर तांचो एक सत्कार करचो अशें सगळ्यांचे कांय जाणांचे मनां आयलें. ताजे उपरांत 2-3 मिटींग जाल्यो आनी मडगांव नागरीक समिती ह्या बॅनरा खाला हो सत्कार जावचो अशें ठरलें. हो सत्कार 15 ऑगस्ट ह्या दिसा सांजे 4:30 ह्या वरांचेर चारांक MCC हॉल ह्या सभाघरांत जातलो. मडगांवचे सगळे कावन्सिलर्स सगळे बरे मागपी हातूंत भितर सहकार्य करतात आनी ह्या दिसा एक फामाद अशे प्रसिद्ध शिक्षण तज्ञ माधव श्रीनिवास कामत आनी निवृत्त न्यायमुर्ती हायकोर्टाचे बॉम्बे हायकोर्टाचे निवृत्त न्यायमुर्ती उत्कर्श बाकरे हांकां खासा निमंत्रीत केल्ले आसा. नागरीक समितीन हाजे खातीर सगळी तयारी सगळी चालू केल्ली आसा. संपर्क सगळ्यां कडेन केल्लो आसा, बैठको जाल्ल्यो आसात आनी आमचे ॲडवोकेट क्लिओपात आल्मेदा कुतिनबाब हे एक आमचे हांगा ह्या कमिटी भितर फुडारी आसात. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार गौरांग मळकर्णेकार मडगांव.